काव्यनोवे एकहितामी नावड्यामी आमच्या सोम्या वंदन ताका भक्तीनामी अर्सियामी आमच्या रया कृत्य सोम्याची निजाकी विची महिमा ताची कृतं कावितमीत पृथ्वी दिन वास्तव ताची वडविकाय रचना वाकांताव ताची बळवंतकाय गाव्यानोवे एकहितामी नावड्यामी आमच्या सोम्या वंदन ताका भक्तीनामी अर्सियामी आमच्या रया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्मा सो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयचे देवाचे उतर आमकां क्रिस्ताचें मौन आमचे कण घेवंक आनी पवित्र आत्म्याक आनी ताची खुशी जाणा जावंक आमकां उलो दिता. सांत पावल कोरिंथकारांक बरोवन आमचे भितर देवाच्या गूण संगतींची सोदना करचो आनी ताची जाणवाय दिवचो पवित्र आत्मो आसा म्हणलें सत आमकां शिकयता. पूण ह्या पवित्र आत्म्याक आमच्या मनशा जाणवायान जाणा जावंक साध्य ना. बागा जर आमी आत्मीक जाता तेन्ना देवाचो आत्मोसू आमकां ही सतां आमकां कळीत करता म्हणलें सत आमकां उगडापे जाता. तो मोगाच्यानो आमी ह्या देवाच्या प्रेरक आत्म्याक आमच्या मनशा सैबातावन समजोवंक प्रयत्न करनासतना बघा क्रिस्ताचें मौन आमचे कण घेवंक आनी ताची खुशी जाणा जावंक आनी ताका समजोवंक जास्ती कृपा ह्या मिसा वेळा आमी मागून घेवया. हे पवित्र तीन फावटी बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसप घेवन सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट. प्रार्थूया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुजे दावन उपजातात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती सडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मैपसान बाळगून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्या
पयल्या पत्रांतले वाचप। भावा भयणीनो, पवित्र आत्मो स वस्तूंची देवाच्या गूण संगतींची लेगून सोदना करता। मनशा सैमांत मनशां थंय आसा तो आत्मो शिवाय हेर कोण ताचे भितरले गोटू समजून घेत? तशेंच देवाचे गोटू देवाचो आत्मो शिवाय हेर कोणूच नेना। आमी घेतला तो आत्मो संवसारासूनय बगार देवातावन आमी जोडलोलो। ताचे वरवीं आमचे वयर वतुल्ल्या देण्यांची वळख धरूंक आमी शकता। आत्मीक संगतींचो विवार आत्मीक उतरांनी दिता, पूण आमी उलयता ती उतरां मनशाचे जानवयान विंदलली न्हय, बगार देवाच्या प्रेरक आत्म्यान शिकयलेली तसली। पूण आपल्या सैमा प्रमाणे जी येता तो मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्यातावन येतात त्यो संगती मानून घेना। ताका त्यो एक पिशेपणश्यो दिसतात। आत्मीक दृश्टेन वरोवन पळोवची गरज देखून ताचे वरवीं त्यो आटापूंक जायनात। पूण आत्मीक मनीस स संगती व्हरूंक शकता, तरी ताका कोणाच्यानच व्हरूंक जायना। पयत पुस्तक म्हणटा, कोणाच्यान सर्वेस्पराचें मन समजूं येत, कोण तो ताका बूत सांगतलो? पूण आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन लाभलां। देवाचे उतर हे देवाचे ओड उपकार। सर्वेस्पराच्यो सगळ्योय वाटो नितीवंत। परच्यो सगळ्योय वाटो नितीवंत। सोमी दयाळ आनी काकुलदार, सुस्निकायन आनी प्रिती मोगान भरलोलो। सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळे आपले रचने थंय कणवाळ्यान भरलोलो। सर्वेस्पराच्यो सगळ्योय वाटो नितीवंत। सर्वेस्परा तुवें रचलाय तें सगळें तुजी स्तुती गातलें, तुजे भक्त तुका दिनवासतले, तुजे राजवडकेची महिमा वाकंतले आनी तुजी वडवड कृत्यां ते नावाडतले। सर्वेस्पराच्यो सगळ्योय वाटो नितीवंत। अशें समेस्त मनशांक तुजी वर्ती कर्तुवां आनी तुजी राजवडकायाची प्रतिश्ठ महिमा कळीत जातली। तुजे राज केदींच न्हय आळवोनचें, तुजी राजवडकी संततेचे संततेक बाळटली। सर्वेस्पराच्यो सगळ्योय वाटो नितीवंत। दिल्ल्या उतराक सर्वेस्प सदांच विश्वासी, सर आपल्या करण्यांनी तो मोगा पात्र। सकला पडतेल्यांक सर्वेस्पर हात दिता, बागवल्ल्यांक तो नीट उबी करता। सर्वेस्पराच्यो सगळ्योय वाटो नितीवंत। उद्गार। Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. वडी एक प्रवादी आमचे मध्ये उठला, देव आपले परजेची भेट करूंक आयला। Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। लोका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। महिमा। उपरांत जेजू कफरनाव नावाच्या गलिलियाच्या शहराक देंवून गेलो। थंय तो साबताच्या दिसा तांकां शिकोवंक लागलो। तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी उलयता तें पळोवन ताची शिकोवन आयकले सकरी ताका विचबीत जातले। त्या सिनेगोगांत देंवसार लागलो एक मनीस आसलो। जेजूक पळयतच ताणें व्हडल्या ताळ्यान अशी बोब मारली, नाजरेताच्या जेजू, तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नास करूंक आयलाय मू?
तूं कोण म्हूण हांव जाणा तूं देवाचो भाग्यवंत. पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें, तोंड दांप आनी ह्या मनशा तावन भायर सर. तितल्या देवसरान समेस्त मुखार ताका धरणीर आड घालो आनी ताका कांयच बाधा करिनासतना ताचे तावन तो भायर गेलो. लोक सकड तटक जालो की एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले, कसली उतरां हीं. अधिकारान आनी पदवेन देवसरांक तो फरमायता आनी ते भायर सरन वेतात. जेजू विशयांतली ही खबर भोंवतणीच्या प्रांतांनी गजली. देवाचे उतार हे वखणी तुका ख्रिस्त. मगाच्या भवनांनी भयणीनो, अधिकार आनी पदवी आसची बरें करूंक आनी वायट सांडूंक, बरें रुतां करूंक आनी वायट आसलें खंडन करूंक. जेजू ह्या संवसारी आयलो घेवन अधिकार बापाचो. बापान ताका विशेष पदवी आनी अधिकार दिल्लो. एक विशेष मिसांव ताका दिल्लें. मनशा थंय आसलें पाताक नाश करूंक आनी त्या मनशा थंय बरें पावन आसा करूंक प्रेरक आत्म्याचें देणें दिवंक म्हूण जेजू ह्या संवसारी आयलो. आनी ह्या संवसारी तो आपणाचें मिसांव करनासतना जायत्या देवसार लागल्या वा खोट्या आत्म्याच्या प्रेरण जियेतल्या त्या लोकांक ताणें बरें केलें. आनी अशें दाखोवन दिलें की आपणाचो अधिकार तांचे वयरी आसा. हेच्या वंजलांत आमी आयकलें, तूं कोण म्हूण आमी जाणाव, तूं आमकां नाश करूंक आयला की. खंडीत जावन जेजू असली पदवी ताका आसा की देवसाराक आनी कसल्याय खोट्या आत्म्याक वा संगतीक नाश करूंक तो शकता. आनी हें बरें कन्न जाणा आसलो देवसार जेजू विशयांत हो उद्गार करता. आमी जाणाव तूं कोण म्हूण, आमी जाणाव तुजो अधिकार, आमी जाणाव की तूं देव म्हणून. कित्याक देवाक मात्र असलें काम करूंक साध्य. हांगासर जेजूचें दैवीक पोवन उगडापें जाता, ताचें देवपण उगडापें जाता. मगाच्या भावना आनी भयणो, असल्या पदवेदार मेस्तीचो पाटलाव आमी करनासा. असल्या बळवंत देवाचो आमी मोग करून जिवंक प्रयत्न करता. आमचे थंय प्रेरक आत्मो आसा आनी हो आत्मो आमकां सदांच बरें करूंक आमकां प्रेरण दिता, करपा दिता. तर सदांच आमी जेजूची खुशी करूंक प्रयत्न करया. जेजूचो पाटलाव खरेपणी करूंक प्रयत्न करया. केन्ना आमी आमच्या पवित्राचें जिवीत खरेपणी जियेता तेन्ना आमी आत्म्याक सरी जाल्लें जिवीत जिवंक आमी शकतले. नाजाल्यार आमी रक्तमासाचें जिवीत जियेतले आनी रक्तमासाचें जिवीत जावन आसा पातकी जिवीत. केन्ना आमच्या भितर असो आत्मो आमचे थंय उलयता आसतना ताका आयकून आमी तसलें जिवीत जियेता तेन्ना खंडीत जावन आमी जेजूक लागशिल्लें जिवीत जिवंक शकतले. तर जेजूचो अधिकार आनी ताची पदवी आमी समजून घेवया आनी त्या अधिकाराक आनी पदवेक आमचे थंय काम करूंक आमी सोडया. खंडीत जावन आमी तसल्याच पदवेन आनी अधिकारान भरतले खोटें नाश करूंक आनी बरेंपण उरता करूंक आमकां खंडीत जावन जेजू करपा दितलो. आनी ह्या खातीर ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. घेऊन आमी आयल्या बापाक ओपून दिता त्यो तुका. भक्ती बोनासो करतो बापा, स्वीकार तू करे बापा. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता.
उदारपणी आम्ही कानी करपिता स्वीकार करून लाभ देनी सर्गिता घे बापा कानिको घे बापा कानिको म्हज्या मगाळ भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदा देवपा मानतात असलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमीक आमच्या मानून घेव. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कोडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णयेन आमकां फावो जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परा देवते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससण्याच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्द वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्रात्म्या वरवीं आमकां मरयेची उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुना जिवान पावन उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एकाच तळ्यान आमी गायतां. पवित्र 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 दळभरान सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान ओन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणे मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavarta sogot pergetuya. Kursa ani puna jivan puna vorbe tuve amka sodai lai somia संसाराच्या सोडवणारा आमचे सर्वोत्कचे ख्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अवंकार मोरये देवाचे माये संगाती, भाग्यवन सुसेती सोपती, भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्वकाळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू दय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्व बंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिन घेवन मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी, आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमचे पातकां बापूस, आनी आमकां ताल्ल काडून दिवं नाका, पूण आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दयाकुन्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बागणी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशेपण मने तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येतना चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. माय मग सगळं चावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराच्या नेमा समेस्तांचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पेल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितरूनचें म्हाका फोना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. Tuya se ama santo, badaloy,
Kasidloda karos ragazai sokelo Obrashi sa biyim dilon Ye Jesu mogara Ye Jesu dayara Ye kurpe sagora Dunya bagi benda Ye Jesu mogara Ye Jesu dayara Ye kurpe sagora Dunya bagi benda Kadpathatve udak piyam dile Mannachi te kantuve kam dile Hazar hazar loka undya maslen varle Esomiya amcha dunya E Jesu mogara Ye Jesu dayara Ye kurpe sagora Dunya bagi benda प्रार्थूया प्रितीच्या बापा सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दोशी केल्याय मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सुसेवा मोगान करच्याक आमच्या भाव भयणीची साखरी करूंक आमचे उमेद सडत वसूं ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसो सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार पूर्व्या संगीकर्या नामन माहिती आमच्या तारुकाची लागी सर्या तिच्या मोगान वार्ते आमका बरवशाची के देवते बाग मोरेचे प्रस आमचे आपल्या देवा अवैतरी आमचे सर्वे सामच्या देख सांसोबच्या बोडव्या संगी कर्या नामान माहिती आमच्या तारुकाची लागी सर्या तिच्या मोगान वार्ते आमका बरवशाची मोगाळ पुत्र सोमे आमकां बरे आशीर्वाद आमकां भगवान क्रिस्ताचे कृपे देवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन